तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी जाका तुवें पाठयलाय त्या जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवप हेंच तें सासनीक जिवीत. नियाळाक आदार. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसां पासत बापा लागी मागणें करता तें आमी आयकता. ह्या वाचपांची दर एक वळ आमकां जेजूची ओळख दिता आनी जेजूक ओळखून घेवप हेंच तें सासनीक जिवीत अशें शिकयता. जेजून बापाचें उतर आयकलें आनी ताचे पोरमणें जियेलो आनी हेंच आमी करूंक तो आमकां शिकयता. बापाची खोशी कितें आनी ती कशी पाळप तें जेजून पयले सुवातेर आपणें करून दाखयलें. म्हणगे आमचे पासत मोरोसोर ताणें बापाची खोशी पाळली. जेजूक पळोवन आमी बापाक स्वर्गा संवसाराच्या रोचणाराक ओळखुचो हीच जेजूची खुशी. तर क्रुसाचें मरण सोसून पुनर्जिवनपण जाल्ल्या जेजूचेर नदर मारतना हांव कोणाची ओळख घेता? होय, दोयाळ आनी मोगाळ बापाची ओळख घेवन हांवें तशेंच करूंक जाय. तेन्नाच आमी संवसाराचे न्हय पूण जेजूचे खरे शीस जावंक पावतली. आतां जेजू कुडीन आमच्या सांगाता ना, पूण आमी दोर एकलो जेजूचो रूपकार एकामेकाक. एकामेका सोवें जेजूक पळोवया, जेजूचो वावर फुडें व्हरुया आनी अशें आमी आमच्या चालत्या जिवितांतल्यान जेजूक महिमा दिवंक पावतल्या. तर दोर दिसाक आमच्या मिसा भेटीन तेसाच्या मागण्यांतल्यान आनी खासगी मागणें करतना फामील शेजाऱ्यां आनी समाजा पासत मागुया. तशेंच सरकारा आनी प्रश्न आडकोळी पासत मागुया. म्हजो थाराव चालत्या जिवितान जेजूचो खरो शीस जावन संवसारांत जेजूक महिमा दिवंक वावुरतली.